मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तकांतली आयची वाचपां आमकां उगडास कोत्ता की देवाचे उतरां प्रमाणे आमी आमचें जिवीत जिवंक जाय. देवाची सुमूत आसा, देवाची आज्ञा आसा, ती आमकां आमच्या पवित्र पुस्तकांत मेळटा. आनी जेन्ना आमी ती वाचता आमकां कोडीत जाता देवाचें उतर कितें सांगता आमकां, वा आमी कशें आमचें जिवीत जिवंक जाय. पूण तें जिवंक जाय जाल्यार आमकां ती शक्ती आनी घोटाय जाय, ती कुरपावूय जाय. आनी ती कुरपा आमकां जेन्ना आमी देवाक रिगून रावता तेन्नाच ती आमकां फावो परी मेळटा. हें आमी पळयता शुभ वर्तमानांत. कित्याक सिमेओन थिंगासर देव मंदिरान आसलो आनी तो देव भिरांतीचो मनीस पूण देवाचो मनीस आसलो. आनी तो जेजूक ओळखूंक पावलो. कित्याक तो देवाक एकवटून रावल्लो आनी देवान ताका आत्म्या वरवीं हो विस्वास दिल्लो की तो बाळकाक पळयनासतना तो तारण फावो जालां तें पळयनासतना वा उजवाड पळयनासतना तो मोडचो ना. पूण तो जेन्ना थिंगा सेवा करतालो खुबशीं भुरगीं येयल्लीं आसतलीं, पूण तो ओळखूंक पावलो. कित्याक तो देव भिरांतीचो मनीस आसलो, देवाक तो रिगून रावल्लो. आमचे जिवितांत आमी आमचे घरांनी पवित्र पुस्तक वाचता आसतले, पूण खऱ्यांनीच ते पवित्र पुस्तका प्रमाणे आमचें जिवीत जावंक आनी जिवंक आमकां देवाची ती कृपा जाय. कित्याक संवसार आमकां खुबसो भुलयता, कित्याक वेगवेगळे वस्तू वरवीं वेगवेगळे जे नियम आसात तेजे प्रमाणे. आनी ताच्या लागून आमी देवाक रिगून रावचे सुवातेक संवसार दाखयता पळय ते वाटेन वेता. आनी ताच्या लागून आमी देवाच्या उतरां प्रमाणे चलूंकूच न्हय, तें ओळखूंक आमी विसरता. तरी आमी सबुलिनान देवाचो आदार मागुया की देवाचें उतर समजूंक, ओळखून घेवंक आनी ते प्रमाणे जिवंक आनी चलूंक आमी देवाक रिगून रावंक. आमेन.